तुमकां खबर आसा न्हू एक कातर आसा, आगे म्हजे माय पेद्रू पडलो बायन. हे पळय, आगे म्हजे माय आनी पेद्रू पडलो बायन. हें पळयलां तुमी. आतां सगळे जाण पळय आसा, एक्स MP सावयकर जावं आमचो चीफ मिनिस्टर आनी कोण कोण सांगतात की स्मृती गांवकर आसा पळय, प्रिती परवरी धरल्या पळय, ती आमच्या पार्टीची न्हू म्हणून. बाबा तशें ही केक कापपाक हेका कित्याक व्हेल्लो? ओको पेद्रू ह्या पेद्रून हांव तो न्हूच असो म्हणपी हो पेद्रू बरो नेटान तेज्या वांगडा फोटो काडटा. ही तुमच्या पार्टीन आसलेली तेन्ना पासून काम करताली आसतली, पयशे घेताली आसतली. 1.5 करोड आतां अजून तरी कोण भायर सरूंक ना. भायर जर सरीत कोट्यांनी पयशांचो हेंच्यांनी वेव्हार केला आनी हांकां कित्याक गट्स येयला तुमी पळयल्या. हेतून हांगा आमचो एक्स चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर तेज्या सुद्दां फाटल्यान तेजो फोटो आसा. हे फोटो वायरल जातात. कोणा MLA वांगडा मिनिस्टर वांगडा फोटो पळय हेंच्यांनी हे केल्या ते वायरल जाता. आनी कारण कित्याक ताका की ह्या लोकांनी तुमचो पार्टीच्याच नांवांनी आज 10 वर्सां तुमच्या वांगडा पार्टी वांगडा काम करून ह्या लोकांनी हे सगळे रॅकेट केल्ल्या. आनी हो आतां म्हणटलो हांव तो न्हूच म्हणटलो असलो हो पेद्रू. ताका ऑलरेडी सावयकरान सांगलां की आमच्या पार्टीचें नांव म्हणून. आमचे चीफ मिनिस्टर म्हणटा की आमचे कडेन 5,000 कितें तरी कार्यकर्ते आहा म्हणून. 5,000 कार्यकर्ते का 5 लाख कार्यकर्ते अशें तो कितें सांगता. तेजेर खंय तेजें लक्ष ना. अरे तुजे 5 लाख कार्यकर्त्याचेर तुजें जर लक्ष ना, तूं गोंयांनी कितें सांबाळटा, कितें करता तूं? तेज्या परस एक काम कर बाबा, तूं देंव, तूं चीफ मिनिस्टर म्हणून देंव, सकयल देंव आनी तूं काम कर. तूं सांगता चीफ मिनिस्टरान म्हटलें की आमचे पुलीस सगळें काम करता. शुअर आहा तूं? पुलीस तुका जाय तशें पब्लिकाक जाय तशें पुलीस काम करतले काय तुजें 24 वरां तांकां अशें करनाका, तशें करनाका, हें करनाका, तेणें करनाका, कोणें मारलो, कोणें हें केलो, हें सगळें करून तूं मरे सगळें तें हालयता मरे. पुलिसांक बेश्टो सांगता पुलीस आपलें काम करतले म्हणून. खातें आहा तुजे कडेन, तुका जाय तश्यो फायली हालता आनी तूं सांगता पुलीस आपलें काम वेवस्थीत करतले म्हणून. तशें जाल्यार तो सतर्कार गळफास लावन मेलो दुबो आहा लोकांक की ताका कोणें मारलो. पुलीस स्टेशनार सगळो स्टेटमेंट घेवन वयता तो आनी मागीर कसो मरता तो, कित्याक लागून मरता तो, चवकशी कर तेजी. चवकशी करा. तो कुसून मेळ्ळो म्हणून सांग. तेजी बॉडीची सारकी तपासणी जाल्या लोक उलयतात की ताका मारलो आसतलो म्हणून. कित्याक ताका ऑलरेडी धमकी दिल्ली खंय, ताका ऑलरेडी धमकी दिली. तो आपल्या बायलेचे भांगर भिंगर सगळे विकून जर लोकांचे पयशे दिता जाल्यार ताका असले कितें हें आसलेलें. कोणाचें नांव तेणें सांगलेलें पुलीस स्टेशनार, माड्डोळा पुलीस स्टेशनार कोणाचें नांव सांगलेलें म्हणून तेजो इतलो अन्याय जालो. आनी आमचे चीफ मिनिस्टर सांगता हें करतलो आनी तें करतलो, प्रॉपर्टी विकतलो, तांकां लोकांक आपूण दितलो म्हणून सांगता. प्रॉपर्टी तेज्या बायलेची जावं तेजी जावं कोणाची आसा, तुमच्या PAंचेर सुद्दां जाय ते तुमचो कोण तरी आसा तेंची हें जायत आसा आनी आसा ते भानगड आसा. केन्ना ह्या 10 वर्सांक तुमी पळय नाटक ते बसपाक लागून चीफ मिनिस्टराच्या खुर्चेर बसपाक लागून तुमी पळय नाटक केलां. हे सगळे तुमचेच सगळे दिश्टी पडटा, तुमकांच सगळे आसा. म्हाका सांग, आतां आमचो विश्वजीत राणे जो वाळपयचो आमदारूय आसा मिनिस्टरूय आसा, तो आपल्या लोकांक फ्री जॉब दिता म्हणून जाय ते लोक बोवाळ मारताले सगळे जॉब तेकाच का म्हणून. तेणे आपल्या लोकांक तरी जॉब दिले. तुमचे मिनिस्टर आतां काल आमचो कोण तो कायदो मंत्री असं तो सांगता आपण 1,200 लोकांक जॉब दिले. केन्ना दिले तुवें, कशें दिले तुवें बी फ्री दिले आसतले. आमचो मिलिंद नायक एक्स MLA तुका सांगता आमच्या सड्या वयलो, तेणे लोकांक तो जेन्ना इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान आसलेले, म्हाका मुद्दम तेजो उल्लेख करीन दिसता, तो इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचे हे आसलेले तेणे फ्री लोकांक थंयसरले जॉब दिला. पण तुमची आतां पळय ही नाटकां चल्ल्या, ही तुमची नाटकां पळय चल्ल्या, हे लोक जॉब न्हू. हेजे 2 मनशां लोक सस्पेंड जाल्या. हेजे ह्या पेद्रूचे 2 लोक सस्पेंड जाल्या आनी ते बी पुलीस स्टेशनार पुलिसान काम करतात पळय ते सस्पेंड जाल्या. बेश्टे न्हू, बेश्टे सस्पेंड जावंक ना. लोकांचे जॉब घेता म्हणून 3 म्हयनो एकटो कोण कामाक लागलेलो हेज्या वांगडा भोंवता म्हणूनच न्हू, हेज्या वांगडा भोंवता म्हणूनच तेंच्यांनी लोकांचे पयशे कलेक्शन केले न्ही. हे तुमचेच लोक न्ही. मागीर कशें तुमी म्हणटा ते आतां आमच्या पार्टीन ना. आमच्या पार्टीन ना म्हणजे कितें? तुमी लोकांच्या पार्टीचे लोक तुमच्या पार्टीन व्हरता, ते तुमच्या पार्टीचे जायना.
असे खुबशे प्रश्न आसा तुम्ही वॉशिंग मशिनान घालता तांकां क्लियर करता आनी ह्या लोकांक खरें म्हणत जाल्यार तुमी न्ही तुमची मेन पळय ह्या रॅकेटा वांगडा जॉबाचे स्कॅम जी मेन सुत्रधार आसा पळय हंटरवाली आनी आमी म्हणटा तिका ती मॅडम म्हणून ती मॅडमीक लिपोवपाक आतां हें सगळें नाटक चल्लां हें नाटक चल्लां ती कोणा मिनिस्टराची बायल तिका लिपोवपाक लागून इतलें नाजाल्यार हांकां इतले गट्स कशे येयले ते म्हाका सांग आमी इतल्या लोकां वांगडा भोंवता आमकां येना मरे हिम्मत ना मरे आमकां पेट्रोलाक सुद्दां पयशे मागतना आमकां अशें दिसता तिका दिवंक पावतले का ना आनी हेंच्यांनी इतले जॉबां तुमी दवरली ह्या लोकांक कसो इन्फॉर्मेशन मेळ्ळो कशें मेळ्ळें आनी कशें ह्या लोकांनी फसयत गेले टिचर म्हण नाका इंजिनियर म्हण नाका सगळे वाटेन सगळ्या लोकांनी तुमी पेरून दवरले मरे हे आनी आमचे न्हू म्हणून हात वयर काडटा लज दिसना हे पळय पेद्रू आनी आपूण पेद्रू आपल्या वांगडा तेजे कांयच संबंद ना परत पेद्रू अशें म्हणटलो आगे म्हजे माय पेद्रू आतां पडलो भायर आतां सांगा आतां तुमी सांगा खरें म्हणत जाल्यार कितें ते आसा पळय ते तुमी आतां म्हणटा तेजे हे लागीं करतलो ते लागीं करतलो तेंची प्रॉपर्टी काडटलो लोकांची दितलो म्हणून दितले तुमी का तुमी ते इन्क्वायरी बी चल्ल्या ती सगळी धापून दवरपाक 4 दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात अशें करपाचें आहा तुमी 4 दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात अशें बी करपाचें आसा जाल्यार लोकांक सांगा हे तुमी खंय तरी कितें तरी व्हडलो भुतानीक लिपोवपाक तांकां सगळें हें करपाक लोकांचें लक्ष सगळें त्या भुतानीच्या हेचेर लागलां म्हणून तुमी हे डायवर्ट करपाक एकट्याक कचऱ्याक धरतात तुमी कचऱ्याक आनी येदेशे हेका आमी पयले फावटी सांगलेले की हो चेसाचो पेदो पळय आसा ही पुजा प्रिया ही आतां ही सुती बिती सगळें पळय आहा हे पेदे येदे पेदे कोठ्यांनी पयसो खाल्लेलो आहा कोठ्यांनी जॉबाच्या नांवान बरें हे गोंयकार म्हणून फुडें चल्ल्या भायल्या लोकांचें कितें भायल्या लोकांक हांगा पयशे घेतले ते कितें आनी तुमी गोंयच्या लोकांचे पयशे घेतले तांकां आमी चोडचें ना करून तरी तुमकां डावट आहा ऑफकोर्स कोण आहा ती मॅडम लोक जे बॉम्ब मारता तेचे म्हापशान उलयता पणजे उलयता सांखळे उलयता जळामळा लोक उलयता कोण ही मॅडम कित्याक धरूंक ना हे बारीक इतले लोक आज तुम्ही 5 का 6 तो सांगता 16 का 17 लोकांक धरले इतले तूं क्रायमाचो हो खातें तुजे कडेन आसा आज पर्यंत तुका कशें कळना तुज्या एसेंब्लीन ती कशी भोंवतात बिंदास हेज्या तेज्या कॅबिनान ती कशी भोंवतात आमकां तुजें अपॉयंटमेंट घेवचें पडटा आनी अपॉयंटमेंट घेवन सुद्दां तूं आमकां दिना आमी एक लेटर दिवपाक वयता जाल्यार सुद्दां थंय एंट्री कर आनी वच म्हणटात आमकां अपॉयंटमेंट दिना आनी ही तुज्या कॅबिनान कशें म्हणजे मेन सूत्रधार तुमच्याच कडेन आसा आनी तुमचीच कोणाची तरी ती खास बायल आसा म्हणून तुमी लिपोंक सोदता आनी आपले तुमी फाटलेपणा कोम्यांक घालून दवरता हय पण लोक कोम्याक आड्डो मारपाचे लोक मारत आहा लोक सांगीत आसा आनी सीएम स्टेटमेंट केल्लो की आमी आमच्या सरकारान अशें केन्नाच आमी कोणा कडल्यान पयशे घेवन केन्ना गव्हर्मेंट जॉब लावंक ना म्हणून हय केन्नाच जॉब लावंक ना हय जाल्यार ही कुत्री कशी भायर सरली ह्यो कश्यो भायर सरल्यो ह्यो कोण म्हणून ही म्हाजी सोयरी म्हाज्या पार्टीची म्हाज्या एनजीओचे मेंबर कोण ही जावंक ना मरे हांव चीफ मिनिस्टर एकूच सांगता तुजो पळय स्टेटमेंट आसा बरी गजाल तूं म्हणटा तुज्या पार्टीचे कोण न्हू मागीर ही कोण ह्या पेद्रूची कोण ही पेद्रू कित्याक गेलो बड्डे केक कापू आ ओ मायचो पेद्रू ओ कित्याक घेवन गेलो तुजे कोण न्हू जाल्यार कशे कोठ्यांनी पयशे लुटले कशे पयशे लोकांचे लुटले सांग म्हाका आमचे न्हू तुमचे न्हू म्हणून आनी तो MP आमचो सावयकर सांगता ते पयलीं आमचे आसलेले आतां ते आमचे कोण न्हू आसलेले मरे आ मनोहर पर्रीकरा वांगडा फाटल्यान फोटो आसा आसलेलो त्या पार्टीचेच आसलेले तुमच्या पार्टीचे म्हणूनच तर ते लुटले हेच जर काँग्रेसीने जावं दुसऱ्या म्हाका पार्टीचें नांव घेवपाचें ना दुसऱ्या पार्टीचे असलेल्या तुम्ही उदो करतले असले मरे उदो करतले असले हे जर आमी एनजीओन कोणा कडेन जर हे केल्ले तुमी उदो करताले तुमची थोडी एनजीओ म्हणून नाचतात पळय ती लोकां कडसून पयशे घेतात तांकां तूं पळयना तूं आमचे तूं FIR करता असले तुजे कार आसतात पण मॅडम सीएम काल सांगला की गव्हर्मेंट जॉब पयशे दिवन घेवपाक जायना तशें जाल्यार एक म्हाका सांग आतां तेंच्यांनी म्युन्सिपाल्टीन लोकांक घेवपाक जाय इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान लोकांक घेवपाक जाय सरकारी खात्यान प्रत्येका कडेन पयरांनी एका पेपरान दिले कितले तरी हजारांनी जॉब हेंच्यांनी कॉलेप्स केल्ले आसा कित्याक कॉलेप्स केले आमच्या वास्कोच्या म्युन्सिपाल्टीन सुद्दां सगळे जॉबा इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाक मामलेदार डिपार्टमेंटाक तुमी टेम्पररी घेतल्या मरे ते 10,000 हजारांक हे थंयसर गरज आसा म्हणून तुमी 10,000 ते लोक घेतल्या न्हू
लोकांक फटोवपाक आनी तांकां टेम्पररी घेतल्या तांकां केन्नाय भायर मारूंक जाता. अरे ते PWDच्या खात्यान कितलीं वर्सां जाले तो ढवळीकर आसतना तेणें थंयसर लोकांक घेतलेले आहा आजून तांकां फिक्स करिना. इथे पारा टिचर आसा तेंच्यांनी येदो व्हडलें ट्रेनींग केलां तेंच्यांनी तांकां काय जॉबाक घेवपाक तुका जायना. मागीर ते कित्याक एक्टिविटी ते कित्याक केल्या तुमी थंयसर ट्रेनींग दिवपाचें कित्याक केल्या बेस्ट ऑफ फोटींग जितलो आसा आमचे चीफ मिनिस्टर इतलो फोटींग आनी कोण ना. खरें म्हणून जाल्यार न्हू आतां गव्हर्नमेंटान आमचो गव्हर्नमेंट हो आसा पळय गव्हर्नर आहा पळय ताका हांव लेटर बरयतां कळयता की ह्या असल्या फोटिंगाक जाता तितलो बेगीन देवय म्हणून आनी तुज्या हातीन घे सगळें म्हणून. कित्याक हे स्कॅम थांबलेले ना. हे आज आनी कालचे न्हू हे 10 वर्साचे रॅकेट लोकांक दाखयता इलेक्शनाक फक्त जॉब आहा म्हणून. खंय जॉब खाली आसा तशें ह्या लोकांनी लोकांक सांगलेले आसा आनी तशें लोकांक घातलेलेय बी आसा हे लोकांनी ना न्हू घातलेली बी आसा पण खुबशा लोकांचे हेंच्यांनी खाल्लेले आसा. घातलेले खंयचे आहा महाराष्ट्राची कर्नाटकाचे UPचे बिहारच्या लोकांक आमच्या डिपार्टमेंटांनी घातलेले आसा जाणा जाया. सीएम सांगले की रिफंड करतलो म्हणून ताका पटींग रे तो कितें करतलो. ताका आतां इतले दीस जाले हांव विचारता ताका कोण ही म्हणजे मॅडम ही कोण आसा तिचो सोद घे म्हणून. तो एकूय दीस त्या मॅडमीचो लागून स्टेटमेंट उलयना मरे. कित्याक तारा उलयता ते मॅडम कोण ती आपल्याक खबर ना आनी कितें ना तिका कोण ती आपूण सोदतलो म्हणून. लोक अक्षरशः सांगता मरे साखळेची मॅडम म्हणून. कोण ही साखळेची मॅडम आमकां खबर आहा पण आमी सांगना तूं सोद. डिपार्टमेंट तुजे कडेन आहा पुलीस डिपार्टमेंट तुजे कडेन आसा आनी तुजे पुलीस एकान एक शब्द तुका कळयता. बारीक कंप्लेंट तुका लोक दिता खंय मोर्चा काडपाचें कितें आसा तुका तो इन्फॉर्मेशन मेळटा आनी हें मेळना. मॅडम इतली अरेस्ट जाला तशी मॅडम कित्याक अरेस्ट जायना कित्याक जातली बाबा. मिनिस्टराची बायल ती मिनिस्टरची बायल हो मिनिस्टराची बायल ती. हांव सांगता मिनिस्टराची बायल. चल हांवें हो आरोप केला म्हणून पण वेळ येत न्हू हांव सरळ नांव सांगतलें. वेळ अजून गेल्लो ना. जाता तितले बेगीन जे चल्ला त्या लोकांचे पैसे बिशे सगळे दियात सगळे कितें आसा ते आनी लोकांक फ्री जॉब करपाचे सगळे पळय तुमी नाटक करतात ते सगळे हे करा. हे तुमकां सांगता न्हू विश्वजीत राणे पळय आसा तेणें पळय खंय आतां दिल्या वाळपयचेच लोक दिसता मरे जळामळा आनी ते लोक बिंदास सांगता आमी 1 रुपया घेवंक ना. हांव वाळपयचें होंडा सतरी तालुक्यांतले हांव भोंवता थंयसर सांगतात ते आमकां. तुमच्या साखळेन वचत जाल्यार अशें कोण सांगिना हो जागो तेणें खाल्ला इतले पयशे घेतले आनी एक त्या मिनिस्टराच्या बायलेन खंय कोणाक 5,000 का 10,000 कमी पडलेले बाकीचे तितले पयशे जितले आसले अशे तोंडार मारले खंय ते 5,000 घेवन यो म्हणून भिकेक येयला हांगा भीक घालूंक येयला अशें सुद्दां म्हटलेलें आसा खंय ते बायलेन. उगडास दवरा. इतले लोक जेन्ना उलयतात आमकां जेन्ना इन्फॉर्मेशन दिता तुमकां कोणूच दिना. मागीर तूं तें खातें सोड मरे पुलीस खातें सोड तें खातें. तांकां करून आपल्या मर्जीन काम आसा तुका हिम्मत जाल्यार पुलिसांक आपल्या मर्जीन काम करून मागीर पळय कितें जाता तें. मॅडम तुम्ही तोखणाय केली तुमच्या आदले आमदाराचे तेणी फ्री जॉब लायले म्हणून. एक्चुअली फ्री जॉब लावपाक जाय काय मेरिटान मेळपाक जाय. मेरिटानूय मेळपाक जाय आनी फ्री जॉबूय मेळपाक जाय. मेरिटान आसपाक जाय चड गरजेचें. कित्याक कोणाचेर अन्याय जावपाक जायना. पण एक आमदार आपल्या बाजून आतां पळय आमचो वास्कोचो एक्स MLA मिलिंद नायक तेणें कितल्या लोकांक इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट असले तेणें तेणें आपल्या हितून लायल्या. तडफडकरान पळय लोकांक घरां बिरां बांदून दिली सभापती लोकांक आनी हेंचे एकटे कोणाक हेंच्यांनी हेल्प केले म्हणून कितें पेपराचेर येता. रमेश आमचो सभापती आसा पळय तेणें सुद्दां लोकांक घरां बिरां बांदून दिली म्हणून आसा. हेंचे एक तरी 10 रुपया कोणाक मोडले म्हणून हेंचे येता इतले मिनिस्टर आसात हे आसा येतात. मेरिटार मेळपाचे जॉब मेरिट मेळपाक जाय आनी फ्री मेळपाक जाय विदाउट मनी मेळपाक जाय. थँक्यू. तुमी सगळ्यांक भरल्या तितून. आमकां असो एक न्यूज आसा म्हापशा एक मामलेदार आसा खंय तो 15 वर्साची इज्जी सर्टिफिकेट दिता खंय कोणाकूय. तो वर्सभर रावन 2 वर्सां रावन तो दिता खंय सर्टिफिकेट आनी मागीर आनी ती रेजिडेंट सर्टिफिकेट घेवन फुडली कारवाई करता तुमी आनी तुमी हात वयर काडटा. हय हेजे तेजें नांव घेवं नाका. खरें म्हणटा जाल्यार आमकां अजुनूय आमी सांगता लोक आमकां कॉमेंट्स घालता कोण आसा ती कितें आसा ती लोक कॉमेंट्स घालतात. मागीर कितें लोकांक मदें चर्चा आसा ती हेडमास्तर आतां म्हणजे आमी म्हणुया ती स्कॅमाची हेडमास्तर पळय आसा ती हंटरवाली म्हणटा तिका. मागीर ती मॅडम पळय आसा तिका लोपोवपाक हे सगळे भायर काडटा. लोकांची दिशाभूल करता हे सरकार दिशाभूल करता तसो आमचो चीफ मिनिस्टर दिशाभूल करता.
पळयना तुमी ओल्ड गोवा सुद्दां 95% जाले म्हणटा ते फादर सगळे काम करता आनी वो आपले छेत मारता आनी आमचेर FIR करता. असली फोटिंगपणां चल्ल्या हेजी. हे सगळे पुलीस पळय आसा हे हेजेच बांदे आहा. पुलीस कशें दाखोवचे ना, कोणाक इन्फॉर्मेशन दिवचें ना, कित्याक तांकां तशी ऑर्डर आसतली. तांकां ऑर्डर आसतली. शेवटी ते कितें आसा अशें तेंचे हात बांदलेले आहा. तांकां जाय तीच फायल वयर काडटले आनी सारको इन्फॉर्मेशन घेवचें ना. लोकांनी तरी सादूर जावपाचें आनी आवाज पळय आसा ज्यांच्यांनी पयशे घेतल्या